देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्ताक. मनशा पोतू आपल्या बापाचे महिमेन आपल्या दुतांसोबे येतलो आणि ते वेळी हर एकल्याक ताच्या ताच्या करण्याप्रमाणे प्रतिफळ दितलो. वै जेजू म्हणटा आपणाचे परत येणे आसा. हांव दुतांसोबे परत येतलो, एक न्यायाधिपती जावन येतलो. जर तर सगळो संवसार सोडलो म्हणून चिंत्या, पूण जर तर तुजो आत्मो तुवें होगडायलाय जाल्यार तुका तें सस्नीक जिवीत ना म्हणून आमकां खात्री करता. मनशा पुताचे येणे आसा. आज आमची निरीक्षा कितें जावन आसा भाव भयणीनो. एका क्रिस्तांव जिणेची एक निरीक्षा एकच जावन आसा. जेजू क्रिस्त म्हजे पासत परत येता म्हाका आपण व्हरूंक. देखूनच जेजू म्हणटा, आपणाकच तूं इन्कार कर, म्हजो पाटलाव करूंक जर तर तूं आशेताय जाल्यार हो संवसार तूं इन्कार कर. आपणाकच तुजी खुशी, तुजी आशा ती इन्कार कर बगर तुजो कुरीस घे आनी म्हज्या फाटल्यान ये. वै भावा भयणीनो, भावार्थाची जिणी आमकां आसा. भावार्थाची जिणी जियेत आसतना आमचें म्हणलें सांडून म्हजी खुशी, म्हजी आलोचन, हांव म्हज्या स्वंत कुशेक जियेता म्हणून न्ही, बगर जेजू क्रिस्तान म्हाका मोलाक घेतला आनी म्हज्या कुडीचेर मोल जावन आसा जेजूचें अमोलीक रगत. देवाची महिमा हांवें परगट करूंक आसा. म्हज्या कुडी मुखांतर म्हणटा आसतना खंडीत आमचो कुरीस आमकां वोवूंक जाता. तें कितेंय जावं पुरो, खंयच्याय परिस्थितीन जावं पुरो. जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां जाता. कित्याक एकच एक निरीक्षा, जेजू क्रिस्त परत म्हज्या खातीर येता. म्हाका आपण व्हरूंक येता. ताचें बरीच म्हाका करता. वय आज जेजू परत आमकां जागवणी दिता. म्हजें येणें लागींच आसा. हांव तुमच्या लागींच आसा. तवळ हांवें कितें करीचें? खंयचेय कितेंय कश्ट जावं पुरो, हांवें सदांच खुशाल बरी जायचें. हांवें सदांच मागाचें कळान आसतना आनी हर एका संदर्भार उपकार स्तुती करीचे. बापा थावन जेजू क्रिस्ता थावन बाप आमचे थावन हेंच आशेता भाव भयणीनो. वय आमी ताच्या एकवटांत रावचे, ही ताची खुशी जावन आसा. इन्कार करचें म्हळ्यार कितें? म्हजी खुशी न्ही बापा, तुजी खुशी म्हजे थंय जारी जावं दी म्हणून आमी सांगचें जावन आसा. आनी जारी जावं दी म्हणून आमच्या खंयच्याय संवसाराच्या ओडण्याक जिवचें न्ही, बगर पवित्र आत्म्या मरिफात पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल बापाची खुशी करूंक मात्र आमी अत्रेंगचे जावन आसा. कित्याक जेजू क्रिस्तान बापाक मेसवयलो बापाची खुशी करन. ह्या संवसारान तासो कुरीस जेजून वोवयलो. तशेंच आमकां पातकाचो कुरीस वोवूंक ना. जेजून तें तिरसिलां, पूण आमकां दिल्लो कुरीस आमकां वोवूंक तांकता तसलो कुरीस जेजून दिला. कित्या पासो तो? भावार्थाचे जिणेंत प्रामाणीक जावंक खंडीत पवित्र आत्मो आमकां आदार जावन आसा. आनी त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाला एकवटांत आमी रावत आसतना, उतरां बराबर आमी चलत आसतना खंडीत आमकां ती सासणीक जिविताची वाट, ती अशिरदार वाट जावंक पुरो, पूण घटाय आनी बोळ जेजू क्रिस्तच आमकां फावो करता. आमेन.